फावर कर समसो खाई दो देखो नांगा 17 दिल्या तांचे सांगाता बरसा नाकात तुम्ही आमची देख घेऊन चलासे आमची देख घेऊन चला जाई तुमचे सवय असताना आम्ही काम करीनासता भवनातल्या आणि कोणाची आम्ही फुकटाक जेवलेले वा खेळले ना आम्ही येतोपर्यंत कोणाचे फुकटाक जेवले ना कोणी आणले ना दिनाकात आशेल्ले ना कित्याक उक्तान सांगता तुमचे मध्ये तुम्ही वांटून घेता पळयला जाल्यार तुमकां जिवीत जोड तुमकां एक बऱ्यांतलें बरें हें देवाचें उतर तुमकां बऱ्यांतलें बरें एक कितें वाट दाखयलें कोणाच्या मतीन देना आज हांव कितें सांगता म्हळ्यार काळजांतले बगना तुमकां कळाचें देखो कित्याक सांपावली सांगता तें आज कोणी आमकां आदार दिता जाल्यार कारण कितें तुमी हांगा येतात म्हणून गी तुमकां अशें तयार केलां देखून कोणी तुमच्या गरजान पावता जाल्यार कित्याक दया दाखयतात कित्याक आदार दितात कित्याक कुमक करतात तुमकां ह्याच जाग्यार सोम्याच्या एकवटान तशें दवरलां देखून कोणी बायलो मनीस उलो दिवन दी पळया काल जाता कांय जायना उतार जायची जिवीत बामून त्या खातीर सांगचे उतार जायची जिवीत काल आमी वाचून गेल्या पावना देखून तूं फाटल्या साहित्य आपत्यांत हांव पवित्र म्हाका बडोवन आलयता उतार जायचे जिवीत तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आनी तुमचे मते कोणाकच आमी एक वजे जाय नये म्हूण कश्ट आनी पुरासान लेखी नासतना दीस रात घाम पील आमी काम केलां कोणाकच वजेन जावं नजो म्हणून आमी कोणाक वजेन जाले आमी बदला तुमकां सगळें कोणाच्या माथ्यार घाली नासतना कोणाच्या खांद्यार दवरी नासतना कोणाय खंयच्या रिणांत बुडय नासतना जाय तांकां रीण दिलां तें आनीक फाटी येवंक कितलीं वर्सां लागतात कोणाकूच कशें आसा पळय उतार तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातल्ले म्हूण न्हय गुरुभूषण म्हूण आसा पवित्र पुस्तकांत गुरुभूषण म्हळ्यार दांतलो एक वंटो देवाक दितना दांतलो दुसरो वंटो गुरूक दिवंक गुरूक सगळ्या धर्मांत आसा तें जाल्यार हांगा सांग पावल म्हणटा कितें म्हणटा तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातल्ले म्हूण न्हय आमकां हक्क नातल्ले म्हणून चिंते नाकात कित्याक तो बी ताच्या पकड अवस्वर 6 अवस्वर 1 वळूच 8 गी म्हणून 7 8 वास वर्सान वर्स एक वंटो हांव वेदी पासत व्हरतलो दुसरो वंटो खंय व्हरतलो लेवीक दितलो थंयसर सेवा करतल्या ऐका हांव हे सगळे आरोनाच्या पुता ह्या सकांच्या हातान वेदी पासो दितलो तो पयलो वंटो आनी दुसरो गंव दाकासरो जैतुना तेल दाळमा अंजुरा आनी इतर फळां हांचे दशमांश हांव जेरुसलेमांत सेवा करतल्या लेवीतांक दितलो कोण याजाक देखून तांकां सांग पावल म्हणटा तुमचे कडेन विचारूंक म्हाका हक्क ना म्हूण चिंते नाका आतां म्हणटा पळया अर्थ तो ती वेळ आतां वास सांग पावलान सांगिल्ली तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातल्ले म्हूण न्हय बगार तुमी आमचो पाटलाव करी सारके एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्ले देखून पळया न्ही हक्कान विचार येताले पुन्हा आमची देख तुमी घेजय आमचो पाटलाव तुमी करीजय देखून तुमकां एक देख दिल्या म्हणटा हांगा तिसरी देख दिवना गे आमी कोणा तरी वजें घालाय आसाय बदलाक कोणाक येवंक कस जातात तांकां हात उखलनांगा दिता आमी ती काल गोंयांत भयण आयले ना हांव वचून थंय हॉटलांत रावता कित्याक हांगा जागो ना गे रावोंक जागो आसा तुका रावपाक आसा खावपाक की आसा म्हळें हांवें तिका वयर वचून बरें करून आराम कर म्हळें जेवपाक खावपाक कितें जाय सगळें हांगा आसा मुखार ऐक तुमचे मदें आसतानाच आमी तुमकां अशें फरमायलेलें आसा कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा पळयान गे देखून आमच्या सेवेंत कोणी आसा जाल्यार सेवेक जेनेंगी म्हणून 3 म्हयने पटी म्हणत जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा खंय